हॅलो गोंयकार आनी आमगे फ्रेंड्स, आज आमी वो हँडकर्चीफ वो लेस लेसा आमी हे मास्क करूया कित्याक सारकें गरजे आमकां कित्याक हे आमगे पेंडेमीक वो एपिडेमीक हे आतां कोविड-19 वो वायरस वो बरो त्रास आख्या लोकांक आख्या संवसाराक आनी आमकां सर्जिकल मास्क तुका मेळपाक बरी डिफिकल्ट. आमकां सगळे संवसारान गव्हर्मेंट सांगताय मातशें सर्जिकल मास्क घेयना काय कित्याक हॉस्पिटलांतूय ती मास्क उणी जाताय मग कित्याक प्रोडक्शन व्हेरी लो कित्याक लॉकडावन जालो आहा आनी आज सगळे कडेन आनी हें आतां नाका आमकां हें आमकां म्हाका सदां हें फुडाराक सदां घालूंक पडटलें. तुमी चायना बी गेले जाल्यार ती 365 डेज म्हणटे भाशेन ती आख्या वर्स बरी घाताय. देल्ली गेले जाल्यार ती पोल्युशना लागून ती थिंगाय सदां घाताय. सो आतां हे वायरसा लागून वो इनविजिबल वायरसा लागून आमकां हें सदां घालूंक पडटलें आनी कितून पोस्टपेड करतली आमी हे मास्क घेवन ऑनलायन घेवन रेडीमेड घेयलोली. सो ताका लागून हे मास्क आमकां एक हँडकर्चीफ तरी घेयली जाल्यार आमच्या परतून वॉश करूं. आतां हँडकर्चीफ घेवपाचो आनी दोन बँडां रबर बँड जाय आमकां ती घेवपाची आनी हें मास्क करपाचें. आनी तूं खूंय वच भायल्यान शॉपिंगा वच खंय जाल्यार हें मास्क घालपाचें आनी भोंवपाचें. गाडी वॉश कर दुसऱ्या दिसा परतून कर. सो हें करपाक पयलीं सद्या हें अशें करून फोल्ड करूंक पडटलें आनी मागीर याडीन फोल्ड कर. हें फोल्ड जालें म्हणटी बँड घाल ताका आनी मागीर बँड याडीन घाल. हे दोनी सारके इक्वल जावपा जाय हे भाशेन चोय. ओडून दवर आनी मागीर हें ओड आनी हे पयलीं हिंदू पडे आहा हे हिंदू घाल. अशें करून उड्यान हिंदू घाल. हे पस्कोट्यां घाल. पस्कोट्यां घायलें की ना आतां ओड. आतां एक्चुली तुगेलें मास्क जालें. आतां चोय हें हांव आतां हें अशें तोंड अशें बॉटल जागोता आनी बॉटला घाल. आतां चोय तुगेलें कशें येयना भायर चोय बॉड एक्चुली पूण हें तुगेलें नाक पासून बंद जाता आनी तुका उलटे भाशेन तुगे तोंड तकली तरी सुबेज आहा व्हडली आहा जाल्यार हे रबर बँड मातशें लांब घेवपा पडटा तुका आनी भुरग्यां जाल्यार धाकटें घे. सो तुका चोवच्या पडटलें नाजाल्यार कित्याक हांवें ट्राय केलोलें. सो ती धाकटीं घायली जाता मुगे ती रबर बँड सायज भायर येवपा लागली. सो हांवें मागीर ही घायलें आतां मातशें मिडियम सायज. सो तुका ते भाशेन रबर बँड तुका घालूंक पडटलें चोय हें बरे भाशेन वता. सो हांव समजता तुमी हे भाशेन हें मास्क करून घातलीं म्हूण. सो चोयल देखून व्हिडिओ चड आनी चड देव बरें करूं.